पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गायन गावया जेरुसालेक या. Paular pau, narun watut soluya, deva doshon gebut Jerusalem ya. Paular pau, narun watut soluya, deva doshon gebut Jerusalem ya. Jerusalem shar deva vostice, nakazami tui milu posmasu. Jerusalem shar deva vostice, nakazami tui milu posmasu. Paular pau, narun watut soluya, deva doshon gebut Jerusalem ya. Paular pau, narun watut soluya, deva doshon gebut Jerusalem ya. Soglank tuमकां देव बरो दीस दिवं. आयच्या मिसाचें दिसां ही मिसाची भेट हांव जॉन आनी आवरोरा डायस हांचे पासत भेटयता. तांकां बरी भलायकी आनी देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबान मागता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल बावा भयणानो, आयज जावन आसा सान जुजे वाजाचे पोरबे निमतान नोवेनांचो दुसरो दीस. आयच्या मिसाचे भेटेचो विशय जावन आसा जिविताच्या वादळ मोडांनी बरवशाची किरणां जावंक बागियोन जुसे वाज आमकां उत्तेजन. मनीस एक जुवो न्हय, देखून जिवितांत येतल्या वादळ मोडांक फुडो करूंक आमकां दुसऱ्यांची गरज जाय पडटाच. एकामेकाच्या आदारान आमच्या बऱ्या उतरां आनी समजणे वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितांत आमी उजवाड हाडूंक शकता. आमच्या गांवांत आसलेल्यो समुदायो आनी तातूंत आसलेलीं बऱ्या मनाची मनशां आमकां बरें मार्गदर्शन दितात. आमी सगल्यांनी एकामेकाक बरवासो दिवन आमचे समुदाय घट करची गरज आसा. बागियोन जुसे वाज समुदाय बांदूंक आनी ते घट करूंक वावुरलो. ह्या मिसा बलिदानान सान जुजे वाजाचे मजतीन आमच्यो समुदायो सोर भोंवतणी जियेतल्या सवेंत बरवशाची किरणां जावंक देवाची मोजत तांकां मागुया. आयचो दीस दिओसीसच्या गौलीक संचालयाच्या पास्टरल सेक्रेटरीएट आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर भेटयला. देखून ह्या केंद्राच्या वावरा पासत मागुया. तशेंच राया, पेरने आनी बेनावली ह्या वाराड्यां पासत आयज मागुया. मोगाल बाबा भयणानो, आयचो विशय आमकां जिवितांत वादळ मोडां येतात तेन्ना जेजूचेर बरवसो धरूंक आनी होच बरवसो जेन्ना दुसरी वादळ मोडांक सांपडटात तेन्ना तांकां दिवंक आपयता. घोडे आमचे जिवितांत वादळ मोडां येयल्यात तेन्ना थोडे पावटी घोडे आमी जेजूचेर बरवसो धरूंक चुकल्या. थोडे पडे घोडे आमची भावां भयणां वादळ मोडांक सांपडल्यात तेन्ना तांकांय घोडे बरवसो दिवंक आमी चुकल्या. ह्या आनी दुसऱ्या चुकीचो आमी उगडास करुया आनी दूख धरून देवा लागीं आमी भोगसणे मागुया. हांव पातकी
सोर पोदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध एपसत बागिवून सदांच सांगवार मरे सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. ह्या वेळार बागिवून जुजे वाजाचे विणवणेन तुमची मागणी ओगेपणान भावार्थान देवा मुखार दवरची. देवा तुज्या याज्ञिकाक आनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या सान जुजे वाजाचे देखीन आनी मुन्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबीक आजेच्या शिमा पर्यंत परजळायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उदर परगोटलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पोरजेचेर तुजी दोयाल दिश्ट घाल. ताचे मोजतीन आमचो भावार्थ ओदीक आनी ओदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बागिवून जुआंवाचें पयलें चिटीवेलें वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच कधीच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोवें सोपुर्णायेक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे खुणे वरवीं आमी ताचे सोवें जियेता आनी तो आमचे सोवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारो कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयला आनी हाची आमी गोवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मांडून घेता ताचे सोवें देव जियेता आनी तो देवा सोवें जियेता. देव आमचो मोग करता हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवला. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचे सोवें जियेता. जोडटेच्या दिसा पूर्ण विस्वासान आमी रावता जाल्यार आमचे सोवें मोग सोपूर्ण जालो.
कारण ह्या संवसारांत आमी ताची सारकी जाल्या. मोग आसा थंय भिरांत ना, परतेंच सोपूर्ण मोग भिरांत पयस करता. कित्याक जंय कास्त आसूं येत थंय भिरांत आसा, आनी जाका बें दिसता ताचो मोग सोपून जावंक ना. देवाचें उतर हें, सोबाब तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. सगलीं पोतून म्हणया, तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. देवा राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीट करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीट करून दितलो. साबाब तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. तार्शिसाचे आनी दिपा जुव्याचे राजा आपलो राजओंड घेवन ताचेशी येतलें. ताका दानाक आनीको घेवन पावतलें. अराबियाचे आनी इथिओपियाचे राजा. साबाब तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. उलो मारतल्या गोरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबल्यांक तो पावतलो. दोलदिऱ्याची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गोरिबाचो जीव तो सांबाळटलो. साबाब तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. शुभ वर्तमानाक सगलीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. ओन बावार्थ्यांक पोरगोट केल्या क्रिस्ता तुका वैभव. संवसारांत सोत मानलोल्या क्रिस्ता तुका नोमान तुका मोहिमा. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. चडयलोले उंडे आनी मासड्यो खावून लोक दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक धाडटा म्हणसर जेजून श्रीसांक बेगीन होड्यार चडोवन आपणा आदीं बेतसायदा वचूंक लायलें. आनी तांकां धाडटूच आपूण दोंगरार मागणें करूंक गेलो. आनी 3 सांज जातूच होडें दर्या मदें पावलें आनी तो एकलोच होड्यार आसनासलो. आनी परतें वारें मारतालें देखून ते तांडून कोश्टवले म्हूण पळयोवन रातचे सुमार चवथ्या पारार दर्याचेर चलून तो तांचेशी आयलो आनी तांचे फुडें वचूंक कोरी. पूण कोण दर्याचेर चलता तें पळोवन भूत म्हूण समजून ताणें किल्लोच मारली, कित्याक सगल्यांनी ताका देखलो आनी तांचेर आकांत आयलो. पूण रोखडोच तांचे लागीं उलोवन ताणें म्हळें, विस्वासून रावात, हांव तो, भिवूं नाकात. आनी तो तांचे होड्यार चडलो आनी वारें थांबलें.
आनी ते आपणा भितर ओदिकूच तोटाकले, कित्याक जड मनाचे जावन उंडयाची शिकोण ते समजूंक नासले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वंदनी तुका क्रिस्ता. मोगाल भावां भयणांनो, बागिवून जुजे वाजाची भोक्ती आमच्या सगळ्याच्या काळजांत आसा. ताका लागून भोव सकाळीं आयच्या दिसा हे नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक आमी आयल्या. आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आमकां जिवितांत वादळ मोळा येतात तेन्ना जेजूचेर भरवंसो धरूंक आपयता. आनी तेच भाशेन जेन्ना दुसरी वादळ मोळांक सांपडटा तेन्ना तांकां भरवंसो दिवंक आमकां शिकयता. ह्या आयच्या विशयाचेर आनी वाचपाचेर नियाळ करतना एका मनशाचो म्हाका उगडास आयलो. ताच्या जिवितांत जायतीं वादळ मोळां उपरासलीं. जेन्ना हो भुरगो 22 वर्साचे पिरायेचेर आसलो, सुमार 1831 ह्या वर्साक ताणें आपलो खूद धंदो वावर सुरू करूंक चिंतले आनी धंदो वावर सुरू केलो. पूण ह्या धंद्यान ताका खूब लुकसाण जालें, निराशे जालो, पूण भरवंसो सोडूंक ना. जेन्ना तो 26 वर्साचे पिरायेर आसलो, सुमार 1835 ह्या वर्साक जे चेडवाचो तो मोग करतालो तें चेडूं सोंपता, अदीक दुखी जाता, निराशी जाता, पूण भरवंसो सोडिना. 1837 वर्साक एके फाटल्यान एक वादळ मोळ जिवितांत येता. ताचेर लक्ष घालून नियाळ करतना ताचे भलायकेचेर मार बसता आनी ताका नर्वस ब्रेकडावन जाता, ताची भलायकी बिबडटा. तरी आसतना भरवंसो सोडिना. 1837 ते 1856 ही 20 वर्सां जायती इलिसांवान तो झगडटा आनी एक इलिसांव तो झगडटा ते इलिसान हार ताका भोगची पडटा. लोक किकोन करतात, मोचकोऱ्यो ताका करतात, भरवंसो सोडिना. 1860 ह्या वर्साक परतून तो इलिसांवांक बसता. ते इलिसांव जिखता आनी अमेरिकाचो प्रेसिडेंट कसो तो शेकी वेचून येता आनी ताचें नांव एब्राहम लिंकन. जायत्या पत्रकारांनी बरोवप्यांनी ताका विचार केलो, तुज्या जिवितांत जायतीं वादळ मळां आयलीं, तुज्या खासगी जिवितांत वादळ मळां आयलीं, तुज्या वावराचे सुवातेर वादळ मळां आयलीं, लोकांनी तुका वायट उतरांनी पाचारलो, तरी पूण कितें तुका बळ दितालें हे सगळ्या वादळ मळांक फुडो करूंक. आनी ताणें म्हणलें, जेजू म्हजो भरवंसो जालो. ताणें सांगलें, जेजूची उतरां म्हाका भरवंसो दिताली. जितले फावटी हांव वादळ मोळाक सांपडटालो, एक पवित्र पुस्तकाचें किरीत उतर म्हाका भरवंसो दितालो, ह्या आडकोड्यांक फुडो करूंक म्हाका बळ दितालो. आनी तो म्हणूंक लागलो, तें उतर जावन आसा फिलिपकारांक बरयलेली चीट 4थो आवेसूर 13वी वड. आय कॅन डू ऑल थिंग्स थ्रू क्रायस्ट हू स्ट्रेंथन मी. ह्या उतरान म्हाका जेजूचेर भरवंसो धरूंक शिकयलें आनी जेजूचेर भरवंसो धरून, जेजूच्या उतराचेर भरवंसो धरून हांवें एक वादळ मोडाक जिवितांत येतल्या फुडो केलो. आनी ह्या मनशान न्हयच फकत आपल्या कोश्टा वेळार, वादळ मोळाच्या वेळार जेजूचेर भरवंसो दवरलो, पूण उपरांत फुडारी कसो दुसरो लोक वादळ मोळाक सांपडलो तेन्ना तांकांय बी भरवंसो दिवंक तो वावुरलो. मोगाल बाबा भयणांनो, वादळ मोळां, त्रास, आडकोड्यो सगळ्याच्या जिवितांत येतात
आनी असले घडयेन आईचो सेवाधर्म, आईचो विशय आमकां म्हत्वाचो संदेश दिता. दोनी वाचपां दोन म्हत्वाचो संदेश आमकां दितात. आयच्या शुभ वर्तमानाचो म्हत्वाचो संदेश म्हणल्यार जेजू बोळ आसा आमच्या जिवितांतली सगळी वादळ मोळां थोंडावंक, ताचेर बरवंसो धरूंक पयलें शुभ वर्तमान आमकां आपयता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां दर्या थंड आसलो, सगळें बरें आसलेलें, सीस ओड्यार चडटात आनी दर्यान वेतात. पूण अकस्मात दर्या उचांबोड जाता, ल्हारां सुणटात, वारो सुणटा, वारें परतें मारूंक लागता, तांची बोट वादळ मोळाक सांपडटा. सिसा मदले जायते खारवी आसलेले, असली वादळ मोळां आदीं ताणें पळयल्ले. चिंतात आमी हें वादळ मोळ आमच्याच बळान, आमच्याच गिन्यानान आमी हें थोंडावंक जाता म्हूण, ओडे आमचे तोडीर पावोवंक येतले म्हूण. पूण 7-8 वरां देखून हे रातच्या वेळार झुजतात, तांच्यान ते ओडे तोडेर व्हरूंक जायना. आनी वादळ मोळां येतात तेन्ना जेजूचोय तांकां उगडास जायना. जेजूचेर बरवंसो धरूंक, ताका उलो मारूंक, ताचेर विस्वास धरूंक तांच्या मनांत येना. पूण जेजू पावल घेता, जेजू पळयता आपले सीस दर्यांत कोश्टवतात, आदार मागीन आसतना जेजू तांकां सांगात दिवंक आपूण तांचे सुरशी वेता. आनी थंयसर पावतोच तरी पूण ताका उलो मारिनात, ते वाटेन वेता कसो करता की तांच्या मनांत येवंक आनी आपणाक उलो मारूंक, आपणाचेर बरवंसो धरूंक, आपणाचेर विस्वास धरूंक. सीस सजमतात हो भूत म्हूण, हें भूत कशें ताका पळयतात, कित्याक दे ऑल्सो डोंट एक्सपेक्ट एट दीस म्हूण जेजस वील कम टू सेव देम. जेजून दुसऱ्यांची वादळ मोळां थोडायल्लीं, आमची वादळ मोळां जेजू थोडायतलो, येतलो, घोडे दुबाव आसतलो. जेजून दुसऱ्यांची वादळ मोळां थोडायल्लीं, जायते फावटी आमचेय मनांत येता म्हजी वादळ मोळां जेजू थोडायतलो, जेजून तें वादळ मोळ थोडायल्लें, हें सैमाचें वादळ मोळ जेजूक थोडावंक जातलें. घोडे ताका लागून घोडे मनांत जेजू विशीं विचार येवंक ना. पूण जेजू येता, आपूण फुडारीपण घेता, व्हड्यान चडटा, वादळ मोळ थोडायता, तांकां साल्वार करता आनी व्हडे शेकी तोडीर पावयता. म्हत्वाचो संदेश शिव वर्तमान दिता. जेजूक बळ आसा सगळी आमची जिविताची वादळ मोळां थोंडावंक, ताचेर बरवंसो धरूंक शिव वर्तमान आमकां आपयता. थोडे फावटी भाव भयणां म्हणटात, फादर हांव क्रिस्तांव, जेजूचो पाटलवदार, म्हज्या जिवितांत वादळ मोळां कित्याक देव धाडटा? सीस जेजूचे पाटलवदार, तांचेय जिवितांत वादळ मोळां आयलीं. हांव क्रिस्तांव म्हूण म्हज्या जिवितांत वादळ मोळां येवची ना अशें न्हय, वादळ मोळां सगळ्यांच्या जिवितांत येतली. पूण जो मनीस जेजूचेर बरवंसो दवरता, ताची बोट वादळ मोळांत बुडची ना. जेजू आमकां उगडास करता. म्हजी वादळ मोळां केद्दी व्हडली जावं, दर्यार वारें कितलें उरफाटें मारूं, ल्हारां केद्दी व्हडली जावं, जे जेजूचेर आमी सोत मानता, ही इज मोर पावरफूल देन दीस स्टॉर्म्स. केद्दी व्हडली ती ल्हारां जावं, सगळे तरेची ल्हारां, वादळ मोळां जेजूच्यान थोंडावंक येतात. ह्या वेळार मनांत हाडुया, म्हज्या जिवितांत कसलीं वादळ मोळां आसात, ताका लागून भिरांत आकांत म्हजेर आयलोलो आसा. जावं येता म्हज्या खासगी जिवितांत वादळ मोळां उपरासलेलीं आसात, जावं येता म्हज्या कुटुंबांत जिवितांत वादळ मोळां उपरासलेलीं आसात, जावं येता म्हज्या वावराचे सुवातेर वादळ मोळां उपरासलेलीं आसात. जेजू म्हणटा, बरवंसो दवर, विस्वास दवर, हांव तुजी वादळ मोळां थोंडायतलो. भाग्योन पावल उगडास करता, होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस. भावार्थ आमकां फटयना. जेजूचेर वादळ मोळां येतात तेन्ना बरवंसो दवरुया, विस्वास दवरुया. हो पयलो संदेश आयच्या शुभ वर्तमानांतलो. आयलो दुसरो संदेश पयल्या वाचपांतलो. दुसरी जेन्ना वादळ मोळाक सांपडटात
तांचे जिविताचे व्हडे कश्टां आडकोडाक सांपडटा तेन्ना तांकां बरवसो दिवंक आमकां आयच्या दिसाचें पयलें वाचप आमकां आपयता. आयचें पयलें वाचप आमी जाणां बागीवन जुवान बरयलेले पयली चीट ती आमी आयकल्या. जुवांव ही चीट कित्याक बरयता, कसली परिस्थिती जंय तो रावतालो जांकां ती बरयल्ली ती इगोर्ज माती भोगताली. किरीत भाशेन त्या काळार जांकां जुवांव ही चीट बरयता ती बी पवित्र सभा वादळ मोडाक सांपडलेली. पयले सुवातेर थोडे वांकडी जेजू विशीं शिकोवन दिताले. थोडे म्हणटाले जेजू फक्त मनीस देव न्हय. थोडे आनीक म्हणटाले जेजू फक्त देव मनीस न्हय. आनी हाका लागून पवित्र सभेन घुसपड जाल्ली. तांकां हो संदेश बरोवन जेजू कोण तो सांगता, जेजू देव जेजू मनीस ही शिकवण तांकां दिता, तांचो बरवसो गोट करता. तेच भशेन आनीक एक जमो आसलेलो तो म्हणटालो आमी देवाचो मोग करता पूण पेल्याक त्रास दिताले, पेल्याचें निसंडण करताले, पेल्याक सतायताले आनी लोकां मदें दुस्पट घालताली आपली शिकवण दिवन. तांकांय बरोवन जो हांव सांगता, जे देवाचो मोग करता जाल्यार हो पेल्याचो मोग करून दाखोवपाक जाय. देवाचो मोग करता आनी पेल्याक त्रास दिवप हें सारकें ना म्हूण सांगता. आनी तांकां बरी शिकवण दिवन तांच्या जिवितांत कश्ट त्रास येतात तांकां तेन्ना तांकां बरवसो आपल्या चिटींतल्यान आपल्या प्रवचनांतल्यान जुवांव तांकां दिता. आमचेय भोंवतणी बाबा भयणां आसात, ती वादळ मोडांत सांपडलेली आमकां मेळटात. जावं येता ती आमचे कुटुंबाची वांगडी, जावं येता ती आमची शेजारी, जावं येता जे वावराचेर हांव वावर करता ती आमची बाबा भयणां. पयलें वाचप तांकां आमी बरवसो दिवंक आमकां आपयता. आमी बागीवन जुजे बाजाचेर जिविताचेर नदर मारल्यार ताणें पयले सुवातेर जेजूचेर बरवसो दवरलो. कानाराक तो गेलो, सिलोनाक तो गेलो, वचूंक ताका सोंपें नासलेलें. जेजूचेर ताणें बरवसो दवरलो आनी थंयसर येतले एक एक वादळ मोडांक जेजूचेर बरवसो धरून ताणें फुडें केलो. जेन्ना सिलोनाक तो पावलो तेन्ना सिलोनाचो लोक वादळ मोडाक सांपडलेलो ताका मेळ्ळो. पिडा आयली, देवाचें उतर आयकूंक लोक आशेतालो, लालेतालो. जुजेबास थंयसर वेता, तांची सेवा करून तांकां बरवसो दिता. देवाचें उतर आशेतालो आयकूंक वेगवेगळे बेस घेवन, पोदेर जावं, नुस्तेकार जावं, कांकोणकार जावं, वेगवेगळे बेस घेवन हें देवाचें उतर तांकां दिवन तांच्या जिवितांत बरवसो तांकां दिता. आयज देवाचें उतर दोन म्हत्वाचे संदेश आमकां दिता. आमच्या जिवितांत वादळ मोडां येतात तेन्ना जेजूचेर बरवसो धरून आपयता, कित्याक ताच्यान सगळीं वादळ मोडां थोंडावंक येतात. दुसरे सुवातेर आमचे सोर भोंवतणी आसलेली भावा भयणां वादळ मोडाक सांपडटा तेन्ना तांकां बरवसो दिवंक आमकां जुजेबाज उत्तेजन दिता. हे मिसाचे भेटीन वांटो घेतना हें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत चालीक लावंक किरीत कृपा आनी बळ आमकां सगल्यांक मागुया. हे वेळार आमी सगळीं उबी रावया आनी थोडी मागणी आमी देवा मुखार दवरया आनी आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर जुजेबाजाचे विनवणेन देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले फिरगोचेंत आसलेल्या समुदायांत जुवाल करूंक आनी देवाच्या उतराचेर आनी पेल्याच्या मोगाचेर ते बांदून हाडूंक दुसऱ्यांक बरवसो दितल्यो जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या समाजीक फुडाऱ्यांनी पोरजे मोदें एकवट आनी शांती सांबाळूंक
आनी भेदभाव आसात ते पयसावंक, समाज न्हवसरूंक, बरें मन तांकां फावो जावंक बापाची मजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयज आमी खेरीत भाशेन आमच्या देशाच्या गौलीक संचालयाच्या पॅस्टोरल सेक्रेटरीएट आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर मागता. ह्या वावराक लागू जातल्या केंद्रांनी वावतल्यांचेर आनी ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयच्या दिसाक राया, पेन्ने आनी बेनावली ह्या वारादांतले यादनीक तशी म्हत्वाची आनी फिरजोजकार भाव भयणां बरोबर आपली रोमार घेवन ह्या नोवेनांत भाग घेतात. तांचेर सगल्यांचेर आनी ह्या वाराडांच्या वावराचेर बापाचो सुबा आशिर्वाद फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सुर्गीच्या बापा, तुजे मुखार आमी थोडी मागणी दवरल्या. ह्या वेळार आमच्या काळजांत आनीकूय मागणी आसा. ती बागीवन जुजे वाजाचे विनवणेन तुजे मुखार आमी दवरता आनी तुजी खुशी जाल्यार तांकांय जबाब दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. देवा उतर आमी घेतला. मोच्या भावां भयणांनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. बो मोगाल बापा, सान जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानान तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सोर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवंक आमचें दिसा दिसपटें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदीं परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत बांदता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाई जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वास हे तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करून
तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Dobaraco sorpresa por tu. Sultani sosar por la tuya voivoda, Mozorgito caso eso. Solves por la vieta da caso, Mozorgito caso eso. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पोरीं जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी एका शितलें पियेताव. तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनूत जिवनपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिम्या आमच्या आदारी बिस्पाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती. बागिवून जुजे तिच्या पोती सांगाती. बागिवून धर्मदुतां, बागिवून जुजे वाजा आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगात हा त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या जिवितान घडये आयज वेगवेगळे भासाची वादळ मळां उपरासलेलीं आसात आनी जेजू आयच्या दिसा आमकां संदेश दिता. भिवू नाकात, बरवंसो दवर, विस्वास दवर. सगळे तरेची वादळ मळां म्हज्यान थंडावंक येतात. You may have problems. I have all the answers. You may have questions. I have all the answers and solutions. जेजून शिकयलें प्रार्थना करतना आमची वादळ मळां जेजू मुखार ह्या प्रार्थनांतल्यान बापा मुखार दवरया आनी आमच्याय जिवितांतली वादळ मळां थोंडाय म्हूण मागुया. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सगळ्याक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांतयेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशान ओतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सोडय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरूम दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक सोम्याची शांती वांटुया. देवाचे विशये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे विशये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओतो जेजू जाणें सिसांक वादळ मोड सांपडलेले तेन्ना तांकां शांती सवस्काय ताणें फावो केली. ओतो जेजू आमच्याय जिवितांत वादळ मोडां उपरासतात तेन्ना थोंडाव बोळ आसलेलो जेजू. जेजूचेर बरवंसो दवरता आनी बरवंशान बावरतान जेजू काळजान घेता तो मनीस सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शेवूंक फुडें सरतना गीत गावया. D5 बावरताचे दोळे. Está
बावार्ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघूं आमकां सांगून जेजू बावार्ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघूं आमकां सांगून जेजू दिसता सादी मनशां जाणटी आनी नेटी तिचे जिवे सादे बावार्ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघूं आमकां सांगून जेजू बावार्ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघूं आमकां सांगून जेजू प्रार्थुया. सुर्गीच्या बापा, सान जुजेवासाक मान दिवन ह्या आयच्या नोवेनाच्या दिसा संतोषान आमी घेतलां ते पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडय. नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. एपोरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणाचे सोडवणीचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. आमचे खास दिनवास आयचे आमचे मिसाचे बेटीक वांटो घेतला आनी मिसाची भेट भेटयलोल्या आमच्या पाद्री बाबाक फादर मॅक्सन फेर्नांदीस हांकां आनी तेच बरोबर ताचे बरोबर वांटो घेतलोल्या ह्याय आमच्या दुसऱ्या याज्ञिकांकूय तुमकां सोमेस्तांक आमी हे नोवेनांनी खेरीत माये मोगाचो येवकार आमी दिता. कांय आमच्यो कळोवण्यो तुमकां आमी सांगता. ह्या दिसांनी आमची नोवेनां आमी
कोत्ता दिताचो वेळ हे भाशेन 6:30 9:15 मीस रोमारीचे कोंकणी भाशेन, सांजे 4 वाजता हे मीस रोमारीचे, सांजे 6 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन. आयतारा दिसा नोवेनाच्या दिसांनी इल्लोसो बदल आमी केल्लो आसा. एकूच आयतार आसा आमकां ह्या दिसांनी फेस्त येवचे मेरेन. म्हणटकूच 12 तारखेर आमची मिसां आयतारा दीस हे भाशेन 5, 6, 15 7:30. तेच भाशेन 11 वाजता तामीळ भाशेन मीस जातलें, जाल्यार 2:15 वाजता हिंदी भाशेन मीस आसतलें. ह्याच दिसा 12 तारखेर आमी जाणाव आमी जाणट्या आनी पेडेवंतां पासत हे मीस आमी भेटयता, तांचे पासत आमी मागता, तांकां आमी तेल लायता. म्हणटकूच आमकां सगल्या कोण आमची गोरचीं जाणटीं आनी पेडेस आसात तांणी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमी आपयता. तेच भाशेन हे मीस सोंपल्या उपरांत आमचें कॅन्टीन आसा, थंयसर आमकां पेज कांजी आमी म्हणटा ती आमकां मीस सोंपल्या उपरांत मेवतली. 16 वेर आमची परब परबेची मिसां हे भाशेन 5, 6, 7, 15 8:30. दोबाजीक परबेचें मीस 10 वाजता. हे मीस आमचे आर्स बीस आनी आदारी बीस भेटयतले. उपरांत मागीर जुजेवाजाचे ओरातोरीच्या कुडांत दनपारचें 12 वाजता मीस जातलें. 4 वाजता मीस हांगासर कोंकणी भाशेन, 5:30 वाजता इंग्लीश भाशेन. ह्या जागा वयल्यो कांय सवलती तुमकां आमी गोवयता. कुमसार करूंक आमकां पाद्री आसात, हांगासर साखरसीचे कुशीकूच ताचो बरो फायदो आमी काडचो. तेच भाशेन थंयसर मातशें फुडें आमकां मिसां दिवंक, उपकार मागणी विनंती देणगी डोनेशन्स दिवंक आमच्यो माद्री भयणी स्टॉलान आमकां आदार करतात. आमच्या स्टॉलान आमकां बागयोन जुजेवाजाचो कॅलेंडर आमकां आसा. तेच भाशेन मागण्याचो जेलो आनी हेर धर्मीक वस्तू आमकां विक्रेक मेवतात. फर्स्ट एड सेल, पिवपाक उदक, टॉयलेट्स, फेरी. तेच भाशेन सेंट जोसेफाज कॅन्टीन तुमचे सेवेक आसा. नोवेनाच्या दिसांनी ते परबे मेरेन आमची सांतवार सांकवाळे उक्ती आसतली. सकाळीं 7:30 ती 1 वाजो पर्यंत आनी 3 ती 7 वाजो पर्यंत. नोवेनाच्या दिसांनी वाचपाक करूंक सोदतात तांणी आदी फुडें सिस्टेरींक साक्रिस्तीन मेवचें. तुमच्या वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. सांडलोली वस्त मेळ्ळी जाल्यार आमकां रोखडेंच गमोवचें. ही सगळीं मिसां आमी यूट्यूबाचेर दाखयता. आमचे वॉलंटियर्स अदीक करून मोटरां मोटरसायकल पार्क करपाक आमकां सुवात दाखयतात तेन्ना मातशें तांचें आयकुचें. आनी अदीक पेंडॉलान आमी शिस्त सांबाळूंक आमी मागता. बरें दिसता जेन्ना आमी लागीं फुडें बसता तेन्ना. आयज पासून बरीं सगळीं फुडें बसल्यात. केन्ना केन्ना आमकां फाटल्यान बसपाक संवय जाता. फुडें बसूंक आमचो प्रयत्न आमी करुया. खेरीत पेंडॉल आनी फुलांचो खर्च आमकां जायतो जाता, त्या पासत आमी तुमकां आदार मागता. तुमचो आमकां पेंडॉलाक आनी फुलांचो खर्च भरून काडूंक तुमकां दिसता जाल्यार तुमी आमकां आदार करचो. तेच भाशेन आमी जाणा बागयोन जुजेवाजाचें घर, ताच्या पांयचें घर, ऑरेटोरी रूम आमी म्हणटा, ताची दुरुस्ती करपाचो वेळ पावला. म्हणटकूच ताचें जायतें काम आहा, ताकाय जाय तो दुडवांचो आदार जाय. म्हणटकूच तुमच्या आदारांचेर आमी पाद्य येता. आनी एक फावटी तुमकां सगल्यांक आनी आमच्या यादनीक बाबांक ही मिसाची भेट आमकां भेटयल्या पासत आमी दिन वाचता. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुदबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागेवन जुजेवाजाचे नोवेनाचे मागणे सगळीं बरोबर म्हणुया. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशाच्या काळजांनी वोंपलें. ताच्या पावलार पावल धरून तुज्या सेवका बागेवन जुजेवाजान पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तीन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो. आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून बागेवनपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबीन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोश्तांव. आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. तुका गरज ती सांग. बागेवन जुजेवाजाचे विनवणेन देव आमचें आयकूंक.
हे मागणे आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोब्या वरवीं आमेन. देवाचो आशीर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया जे वाजा आमच्या भावा. Arga